Okay.
वार्षिक महोत्सव आमच्या गोय उदयपुरी आमचे जवळजवळ सात मेळ आसा तेथे भितर आंबेडकर समाजाचो सगळ्यात व्हडलो मेळ आसा. 1910 वर्सा हो आमचो आंबेडकर समाजाचो शिगमोत्सव आमकां सुरवात जाल्ली आनी हाजे पयलीं आमी जेन्ना 100 वर्सां पूर्ण जाल्ली तेन्ना आमी मोठ्या उमेदीन सगळ्या भुरग्यांनी हांगा मोठ्या उमेदीन हांगा 100 वर्साचे हांगा आमी मोठ्या उमेदीन हांगा कार्यावळी केल्ली आसा. ह्या वर्सा 112 वर्सां जाल्ली आसा हे आंबेडकर समाजाची आनी हो आमचो शिगमो जो आसा तो सातवाड्याचेर हो शिगमो आसा आनी आमचो पारंपारीक शिगमोत्सव आसा. नमीक आमचो हो शिगमोत्सव सुरवात जाता आनीक पुनवेक आयज जे आमचो मांड आसा जो आयज हो मांड आयज हांगा निवता आनी हे सगळे जे आमचे हांगा देवस्पण जे चालू आसा आमचे गुरू आसात पांच बाल्याचे आमचे गुरू आसात आनी आमचे कोमिसांव आसा वाडीकार आसा शिगम्याचे वांगडी आसात सगळे मेळून हे सगळे भुरगे हो आमचो शिगमो आसा आनी आयज ह्या शिगम्याची पुनवेच्या दिसा ह्या शिगम्याची हांगा सांगता जाल्ली आसा.